आतां गोंयाक एसेंब्ली चालू आसा आनी म्हजो जो आमचो गोंयचो CM जो आसा प्रमोद सावंत तेजे कडेन म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा ही असेंब्ली तुमी हो मुद्दो उठोवचो म्हणून आनीक तशेंच एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा आनीक फिशरीज डिपार्टमेंट मिनिस्टर जो आसा तेजे कडेन हांव मागतां की तुमी हे सगळ्यांनी मुद्दे एसेंब्ली तुमी मातशे उठोवचे म्हणून. आमचो जो प्रमोद सावंत आसा तो म्हणीत आसता एवरी तेज्या जेन्ना कसली न्यूज तेजो पळयता तेन्ना तो म्हणीत आसता की आमी एनोपर्यंत जावचें सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जावचें फॉर सगळ्यांक गोंयकारांक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जावचें म्हणून तो म्हणीत आसता. तो म्हजे कडेन एक आयडिया आसा जे एक्वा फीश फार्मींग जे आसा हितू भितर ओके बायो फ्लॉक फीश फार्मींग आमी गोंयाक आमी स्टार्ट करपा जाता जे आमचे कॅनल जो आसा कॅनला सायडीच्यान मागीर आमची न्हूय आसा न्हूयची सायडीच्यान मागीर आमची दर्या आसा दर्या सायडीच्यान आमी सम सावथ ऑफ सायड आमची दर्या सायडीच्यान तुमी पळयता धाकटे पॉन्ड करून आमी ते फीश फार्मींग करतात. हांव हेज्या कडच्या लेटस्ट टॅक्नोलॉजी हेजे बद्दल उलोवपाक सोदतां जी बायोफीश बायोफ्लॉग ओके बायोफ्लॉग हे हितू भितर हांव उलोवपाक सोदतां. बायोफ्लॉग फीश फार्मींग आमी घरांतल्यान पासून आमी स्टार्ट करपा आमच्या घरा कडेन आमचें उदक समज मेळटा ओके जाल्यार पासून आमी स्टार्ट करपा आमी बायोफ्लॉग फीश फार्मींग आमी स्टार्ट करपा बिजनेस आमी स्टार्ट करपाक शकताय. फक्त आमी कितें जाय आमकां 10,000 लिटराचें उदक मागीर 20,000 उदक लिटराचें ओके आमकां एक टँक बांदून घेवपा जाय म्हळ्यार एक सादी ओके एक हें जाय आमकां एक जाळी जाय ओके लोखणाची आनी ताका आमी प्लास्टीक ओके ते भाशेन थिकनेस प्लास्टीक मेळटा तितून भितर आमी घालून 10,000 लिटरा उदका आमी ऑलमोस्ट 10,000 फीश आमी तितून घालपाक शकताय. मागीर कॅपेसिटी ऑफ द लिटर तूं कितली घालता ओके आनी तूं कितकोन फीश म्हळ्यार हाय डेसिनी करपाक जाय लो डेसिनी करपाक दोनी भाशेन तूं करपाक शकता. हाय डेसिनी कसली फीश यूज करतलो तेजेर आसा ओके आनी लो डेन्सिटी कसली फीश यूज करतलो तेजेर आसा. आमी टँक आयदर आमी शिमटाचे टँक बांदून करपाक शकताय. शिमटाच्या टँकान ह्या शिमटा टँकाकूय आमी पॉलिथीन घालपाक शकताय ओके आनीक पोंडान म्हळ्यार तळी बांदून ओके पोंड करून तितून पोंडाकूय बी आमी प्लास्टीक घालपाक शकताय म्हळ्यार पॉलिथीन घालून आमी तितून भितर बायोफ्लॉक फीश फार्मींग करपाक शकता. हितून भितर जायतो बेनिफीट आसा. तितून भितर दीस हे म्हळ्यार दीस इनवेस्टमेंट लेस आसा इनकम चड आसा ओके डब्बलांनी इनकम आसा तितून भितर. मागता फूल गोंयकारां थंय तुमी स्टार्ट करचें आमचे सद्याक आमचे सावथ ऑफ गोंय आमचे गोंय स्टार्ट जाल्लें आसा सावथाक नावेली आसा बायोफीश फीश फार्मींग जें आसा ओके तो एक धाकटे टँका भितर ओके तेजे आसतले 10,000 लिटराचे उदका टँक आसतले तेजे कांय ना फक्त जाळीच आसा ओके जाळेक प्लास्टीक घातिल्लें आसा पूण ते फीश फार्मींग जें आसा तें हेजें सुंगटाचें सेम आमची काणकोण आसा ओके काणकोण बायोफीश फार्मींग तुमी लास्ट टायम व्हिडिओ तुमी पळयलो आसतलो कितलीशी तेजे टँकां आसाय ओके तेजे कडेन म्हाका ऑलमोस्ट 5 काय 3 टँक आसाय तो तितून सुंगटां पोसता ओके. आतां आमची कुंकळी चालू जाल्ली आसा कुंकळी तर तेणें व्हडलें हें बांदिलां कुंकळी तर आमची तेणी हें बांदिलां कितें व्हडले तळी केल्ले आसा ओके पोंड केल्ले आसा आनी पोंडा भितर प्लास्टीक घातिल्लें आसा तेणी फीश घातिल्लें आसा तेणी फर्स्ट टायम चालू केल्या सो तेणें फीश घातिल्लें आसा जायते भाशेन तेणी तितून मिक्स फीश ब्रिडाची तेणी फीश घातिल्ली आसा ओके. तुमी गोंयकारां मागता तुमी सगळ्यांनी स्टार्ट करचें आनीक हांव प्रमोद सावंत मागता आनी आमचे गोंयचे गोवा डिपार्टमेंटा कडेन जे फिशरीज डिपार्टमेंट आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट एका तुमी प्रमोट करचो सगळ्या जाण फिशरीज डिपार्टमेंट एका तुमी प्रमोट फीश फार्मींग बायोफ्लॉक फीश फार्मींग जे आसा एका तुमी प्रमोट करचो. एका जाय व्हडलोसो इन्वेस्टमेंट लागना ओके एका फक्त जाय प्लेस ओके प्लेस तुमच्यांनी रेंटाकूय दिवपाक जाता. आमच्या गोवोरमेंटान मागता जे जागो पडले आसा कोण शेत रोयना कांय रोयना ओके थिंगा तुमी एग्रीमेंट करून तुमी रेंट बेजीस दिवपाक शकता. मागता की गोंयकारां तुमी सगळ्यांनी हे फीश फार्मिंगा भितर तुमी भितर सरचे हितून जायतो बेनिफीट आसा ओके. तुमकां स्टार्ट तुमकां मातशें त्रास लागतले कित्याक बायोफीश फार्मींग जें आसा तितून मातशें टॅक्नीक जाय आसता ओके तितून मातशें नॉलेज जाय तें कितकोन यूज करपाक कितकोन कितें करपाक जाय तें मातशें आनी समज तुका सारकें करपाक कळना जाल्यार मागीर तें मातशें तूं मागीर आपूण म्हटलं लॉसान आसा. सगळ्याक कितें आसा बिजनेस चालू करता ताका टॅक्नीक जाय आसता कितकोन कितें करूंक जाय तें सगळें पयलीं तुवें म्हायती घेवपाक जाय. ट्रेनींग आमचे नागपूर आमचे गोवोरमेंटाचे ट्रेनींग सेंटर आसाच ओके तुमी नागपूर वचून ट्रेनींग घेवपाचें जाता. अशें ट्रेनींग दिवपाची कितलेशीं फार्म आसाय ओके तेमची खूद ओन फार्म जे ते ट्रेनींगूय दिताय ओके तुमी थिंगा वचून ट्रेनींग घेवपा जाता
नाल्यार आमच्या गोंयच्या फिशरी डिपार्टमेंट तेमकां सांगून तुमी ट्रेनींग दिवपाचें कोणाकूय हाडून हिंगा आमच्या गोंया भितर तेमकां ट्रेनींग दिवपाचें एक सुविधा करपाक शकताय. मागता की आमच्या CMा लागीं की हे हितूर भितर फीश बायोफ्लॉक फीश फार्मींग भितर तुमी मातशें हेजर दखल घेवची आनी सगळे गोंयकारांक तुमी प्रमोट करचें. आनी हो मुद्दम हांव मागतां की एसेंब्लीक उठोवपाकूच जाय. कित्याक आमचे गोंयकार समज दिसा सेल्फ एम्प्लॉय जावपा नाय जाल्यार आमचे गोंय मुखार पावपा ना. हांव मागता हितून बेनिफीट जायते आसा. सो फॉर एग्जाम्पल तूं 50,000 समज तूं फीश हाडून घालता ओके जाल्यार तुजें इनकम तुका ऑलमोस्ट डबल येता. म्हळ्यार 1 लाख तुका इनकम येता. हांव फुट सांगना, हांव सारकें आतां तें सांगता. एक फीश एक समज 1 किलाची जाता समज सायज जाता जाल्यार मिनिमम लेस प्रायस तेजो 100 रुपीज वयता. समज 8,000 मिनिमम समज 10,000 फीश हाडून घातिल्ली तुवें जाल्यार 8,000च तुगेली फीश उरली ओदी मेली. समज 10,000 फीश उरली जाल्यार एक फीश तुगेले 1 किलाचे 100 रुपयान येता जाल्यार कितले जाले 8 लाख जाले. खर्च काडल्यार पासून कितले उरले चिंतून पळया तुमी. मागता की आमचो CM जो आसा प्रमोद सावंत हेणी प्लीज हो तुमी प्रमोट करचो आनी हो मुद्दो तुमी एसेंब्ली भितर उठोवचो आनी गोंयाक सगळ्या लोकांनी सांगचें आनी हेजेर तुमी कितकोन कितें करपाक जाय तें मातशें तुमी बीन सांगचें लोकांक. आनीक तुमी रिक्वेस्ट करचें लोकांक की तुमी हें स्टार्ट करचें म्हणून. आनी म्हजें नांव मेल्विन कार्वालो. हो मागता की हो CMा बीन हो व्हिडियो पावपाक जाय आनी हो आवाज एसेंब्ली तरी पावपाक जाय. हो व्हिडियो शेअर करचो.